आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो महाराष्ट्र आनी झारखंडात विधानसभा वेंचणुके खातीर आज मतदान जाता। तशेंच महाराष्ट्रांतल्या नांदेड लोकसभा मतदारसंघा खातीर आनी 4 राज्यांतल्या 15 विधानसभा जाग्यां खातीरूय आज पोटवेंचणूक जाता। रियो दे जानेरोंत जाल्ल्या G20 शिखर सभेत वांटो घेतल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 दिसांच्या गयाना भेटेर गेल्यात। 55वा भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यार इफ्फी आयच्यान गोंयांत सुरू जाता। अंदू सप्टेंबर म्हयन्यात कर्मचारी राज्य विमो येवजणे खाला 20,58,000 नव्या कामगारांची नोंदणी जाल्या। बायलांच्या आशियाई हॉकी चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तीन भारत आनी चीन हांचे मजगतीची फायनलीची मॅच आज बिहारांतल्या राजगीर हॉकी स्टेडियमांत जातली। आतां पुराय खबरो। झारखंडात विधानसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या निमाण्या पावण्या खातीर आज मतदान जाता। ह्या पावण्यात 38 मतदारसंघांनी मतदान जाता। मतदानाक सकाळी 7 सुरवात जाल्या, सांजवेळा 5 मेरेन मतदान जातलें, जाल्यार 31 बुथांनी सुरक्षा कारणाक लागून सांजवेळा 4 मेरेन मतदान जातलें। ह्या पावण्यात 12 जिल्ह्यांतल्या वट्ट 38 मतदारसंघांनी वेंचणूक जाता। 55 बायल मनशां सयत 528 उमेदवार रिंगणांत आसा। 1,23,00,000 वयर मतदार ह्या उमेदवारांचे राजकीय भवितव्य थारायतले। मुखेल वेंचणूक अधिकारी के रवी कुमार हांणी मतदारांक निर्भयपणान मतदान करचें अशें आवाहन केलां। मतदान मुक्त आनी निश्पक्ष जावचें हे खातीर कडक सुरक्षा वेवस्था केल्या। दरेका बुथाचेर केंद्रीय निमलश्करी दळांचे जवान तैनात केल्यात। ह्या पावण्यात ज्या म्हत्वाच्या उमेदवारांचे राजकीय फुडार थारतलो तातूंत मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन, विधानसभा अध्यक्ष रवींद्रनाथ महतो, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, विरोधी पक्ष फुडारी अमरनाथ कुमार बाउरी, AJSU अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो आनी कल्पना सोरेन हांचो आस्पाव जाता। महाराष्ट्रांत सगळ्या 288 जाग्यां खातीर एकाच टप्प्यान वेंचणूक जाता। मतदानाक सकाळी 7 वरांचेर सुरवात जाल्या आनी सांजवेळ 6 वरांचेर सोंपतलें। 2086 अपक्षां सयत वट्ट 4,136 उमेदवार रिंगणांत आसात। तशेंच महाराष्ट्रांतल्या नांदेड लोकसभा मतदारसंघा खातीर आनी पंजाब, उत्तर प्रदेश, केरळा आनी उत्तराखंड ह्या 4 राज्यांतल्या 15 विधानसभा जाग्यां खातीरूय आज पोटवेंचणूक जाता। शेनवारा मतमेजणी जातली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल ब्राझीलांतल्या रियो दे जानेरो शारांत जाल्ल्या G20 शाश्वत उदरगत आनी उर्जा परिवर्तन विशींच्या 3ऱ्या अधिवेशनात वांटो घेतलो। सगळ्यां खातीर निवळ आनी टिकाऊ फुडार सुनिश्चित करपा खातीर यत्नांक गती दिवपाचें म्हत्व मोदी हांणी अधोरेखीत केलें अशें परराष्ट्र मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी सांगलें। हातूंत तांणी वाराणसीची लायफ तत्वां मुखेल प्रवाहांत हाडपाचेर भर दिलो। तशेंच आंतरराष्ट्रीय सौर युती, वन वर्ल्ड वन सन वन ग्रीड, ग्लोबल बायोफ्युअल अलायन्स ह्या उपक्रमांचोय उल्लेख प्रधानमंत्र्यांनी केलो। नवी दिल्ली G20 शिखर सभे वेळार ह्या समुहान 2030 मेरेन नवीकरणीय उर्जा क्षमता 3 गुणी आनी उर्जा कार्यक्षमताय दर दोबराद करपाचो संकल्प घेतिल्लो अशें प्रधानमंत्र्यांनी नमूद केलें। टिकाऊ उदरगतीची प्राधान्यां मुखार व्हरपाच्या ब्राझीलाच्या निर्णयाक तांणी येवकार दिलो। रियो दे जानेरोंत जाल्ल्या G20 शिखर सभेत वांटो घेतल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 दिसांच्या गयाना भेटेर गेल्या। 1968 उपरांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांची पयलीच गयाना भेट। मोदी जॉर्ज टाउनात गयानाचे राष्ट्राध्यक्ष डॉ. महम्मद इरफान हांचे कडेन उलोवणी करतले। तशेंच दुसऱ्या कॅरिकॉम भारत शिखर सभेत ते वांटो घेतले आनी ह्या क्षेत्रा कडेन भारताची दीर्घकालीन इश्टागत आनीक वाडोवपा हेतान कॅरिकॉम वांगडी देशांच्या फुडाऱ्यां बरोबर चर्चा करतले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल रियो दे जानेरोंत जावपी G20 शिखर सभेच्या निमतान ब्राझीलाचे राष्ट्राध्यक्ष लुला दा सिल्वा हांचे कडेन उलोवणी केली। दोनूय फुडाऱ्यांनी उर्जा, जैव इंधन, संरक्षण आनी शेती सयत हेर क्षेत्रांनी सहकार्य सुदारपाची वचनबद्धताय व्यक्त केली। G20 अध्यक्षपदाच्या काळान ब्राझीलान केल्ल्या वेगवेगळ्या यत्नांची मोदी हांणी तोखणाय केली। सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान भारत आनी ब्राझील हांचे मदल्या द्विपक्षीय संबंदांचो पुराय नियाळ घेतलो अशें मोदी हांणी सांगलें। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। 55वा भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यार इफ्फी आयच्यान गोंयांत सुरू जाता। डॉ. श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत सांजवेळा 5 वरांचेर ह्या महोत्सवाचो भव्य उक्तावण सुवाळो जातलो। ही भव्य कार्यावळ ह्या म्हयन्याचे 28 मेरेन सुरू आसतली
ऑस्ट्रेलियन फिल्म निर्मातो मायकल ग्रेसी दिग्दर्शित बेटर मॅन ह्या ओपनिंग फिल्मच्या रेड कार्पेट प्रेमियरान महोत्सवाची सुरवात जातली. केंद्रीय माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव आनी राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन हांच्या सयत बेटर मॅनच्या निर्मिती टीम प्रिमियराक उपस्थित आसतले. ह्या वर्सा फिल्म फेस्टिवलान जायते नवे उपक्रम केल्यात आनी ते तरणाट्या फिल्म निर्मात्यांक समर्पित आसा अशें आकाशवाणी कडेन उलयतना माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी सांगलें. अंदू सप्टेंबर म्हयन्यात कर्मचारी राज्य विमो येवजणे खाला 20,58,000 नव्या कामगारांची नोंदणी जाल्या अशें सरकारान सांगलां. कर्मचारी राज्य विमो महामंडळ ESIC जाहीर केल्ल्या तात्पुरत्या पगाराच्या आंकड्या प्रमाण फाटल्या वर्साचे त्याच काळांतल्या तुळेन नव्या कर्मचाऱ्यांच्या जोडणीत 9% वाड नोंद जाल्या. आंकडेवारी प्रमाण एकूण नोंदणी पैकी सुमार 49% कर्मचारी हे 25 वर्सां मेरेनच्या पिराय गटांतले आसात. सुमार 23,043 नव्या आस्थापनांक ESI येवजणेच्या सामाजीक सुरक्षा कक्षेंत हाडून चड कामगारांक सुरक्षीतताय सुनिश्चित केल्या. पगाराच्या आंकड्याचे लिंगनिहाय विश्लेशणा प्रमाण महिला वांगड्यांची निवळ नोंदणी 3.91 लाख जाल्या आनी वट्ट 64 ट्रान्सजेंडर कर्मचाऱ्यांची हे येवजणे खाला नोंदणी जाल्या. दिल्ली विधानसभेचे अधिवेशन 29 नोव्हेंबर सावन सुरू जातले. आतिशी हांणी मुखेलमंत्री पद सांबाळ्ळे उपरांत हे पयलें अधिवेशन आसतलें. दिल्ली विधानसभा सचिवालयांतल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण विधानसभा बसका तात्पुरती 29 नोव्हेंबर, 2 डिसेंबर आनी 3 डिसेंबराक जावपाची आसा. सचिवालयाच्या म्हणण्या प्रमाण कामाची गरज आसल्यार सभाघराची बसका वाडोवंक शकता. प्रवाशांचो प्रवास सुरळीत जावचो हे खातीर ह्या म्हयन्याचे अखेर मेरेन 370 परस चड रेल्वे गाडयांनी सुमार 1,000 नवे जनरल डबे जोडटले. काल नवी दिल्लींत मिडिया कडेन उलयतना रेल्वे मंडळांतले म्हायती प्रसिद्धीचे कार्यकारी संचालक दिलीप कुमार हांणी सांगलें, रेल्वेन सगळ्या म्हत्वाच्या गाडयांनी हे नवे डबे जोडपाचो निर्णय घेतला. बायलांच्या आशियाई हॉकी चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तीन भारत आनी चीन हांचे मजगतीची फायनलची मॅच आज सांजवेळा 4:45 वरांचेर बिहारांतल्या राजगीर हॉकी स्टेडियमांत जातली. काल जाल्ल्या सेमी फायनलीच्या खेळांत जपानाचेर 2-8-0 अशें जैत जोडून भारतान फायनलींत पावल घालें. गट टप्प्यांतल्यो सगळ्यो मॅची जिखून येजमान पंगडान सेमी फायनलींत प्रवेश केलो. गट टप्प्याच्या निमाण्या मॅचींतूय भारत आनी जपान हांचे मदीं खेळ जाल्लो आनी यजमान पंगडान 3-8-0 अशें जैत मेळयिल्लें. काल जाल्ल्या आनी एका सेमी फायनलींत चीनान मलेशियाक 3-8-1 अशें हारोवन फायनलींत पावल घालें. दुसरे कडेन दनपारां 2:15 वरांचेर कांस्य पदका खातीर मलेशिया जपाना आड खेळटलो. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी काल पद्मभूषण पुरस्कार विजेते रजनीकांत श्रॉफ हांच्या उपस्थितीत अहमदाबादच्या शेला हांगा नव्यान बांदिल्ल्या तळ्याचे आनी भौशीक जार्दिनाचें उक्तावण केलें. सुमार 21 कोटी रुपया खर्चान विकसीत केल्ल्या ह्या प्रकल्पाचो हेतू वाठारांतली पर्यावरणीय आनी मनरिजवणेची मुळावी बांदावळ वाडोवपाचो आसा. आंध्र प्रदेश राज्य गुंतवणूक प्रोत्साहन मंडळाची SIPBची पयली बसका मुख्यमंत्री नारा चंद्रबाबू नायडू हांच्या अध्यक्षतेखाला सचिवालयात जाली. मंडळान 10 उद्योगांनी 85,083 कोटी रुपया गुंतवणूक करपाक मान्यताय दिल्या. ह्या प्रकल्पांक लागून राज्यांत 33,966 नोकऱ्यो निर्माण जावपाची शक्यताय आसा. सगळ्यांत व्हडली गुंतवणूक म्हळ्यार 61,780 कोटी रुपया ArcelorMittal एंड निप्पॉन स्टील्स कंपनीन नक्कापल्ली लागसारच्या तिख्या कारखान्या खातीरची आसा, जाका लागून 21,000 नोकऱ्यो निर्माण जाता. हेर मुखेल गुंतवणूकदारां मदीं LG इलेक्ट्रॉनिक्स आनी आस्था ग्रीन एनर्जी व्हेंचर्स हांचो आस्पाव जाता. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. महाराष्ट्र आनी झारखंडान विधानसभा वेंचणुके खातीर आज मतदान जाता. तशेंच महाराष्ट्रांतल्या नांदेड लोकसभा मतदारसंघा खातीर आनी 4 राज्यांतल्या 15 विधानसभा जाग्यां खातीरूय आज पोटवेंचणूक जाता. रियो दे जानेरोन जाल्ल्या G20 शिखर सभेत वांटो घेतल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 दिसांच्या गोंयाना भेटीर गेल्यात. 55वो भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यार IFFI आयच्यान गोंयांत सुरू जाता. अंदू सप्टेंबर म्हयन्यात कर्मचारी राज्य विमो येवजणे खाला 20,58,000 नव्या कामगारांची नोंदणी जाल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.